माझे नाव ओलाबियो फेर्नांडीस हांव ह्याच गांवचो सांताक्रूज. आमी हिंगा आतां कम्युनिटी फार्मींग म्हणून कॉमेस केल्ले. ते कित्याक केल्ले आमी, हे शेतां ज्यो दिश्टी पडटा हिंगा हे सगळे पाड आसले. 20 वर्सां जाले कोण रोयनासले. तर आमी आतां 28,000 स्क्वेअर मिटर्स रोयले ह्या फाटी. 28,000 आनीक फुडले सिजनाक नेक्स्ट सिजन म्हणजे इन ऑक्टोबर नोव्हेंबरान आमी ओसांदे रोवंक सोदता. ते भायर एका गोरवांक लागून आमी हिंगा एक फेन्सिंग घालूंक सोदता. गव्हर्मेंट स्किमी आसता ते स्कीम यूज करून आमी हे शेतां म्हणजे प्रोडक्शन करूंक सोदता. आतां कित्याक कोत्ता आमी, तुमी पयलें आसतले की म्हारगायेन लेबर वाडले, सगळे वाडले देखून आतां आनी आमी ह्या फाटी सगळे मॅकनायज केले. ट्रान्सप्लांटींग मॅकनायज्ड, देन इवन द ऑल मशिनान सगळे ट्रॅक्टर्स वी यूज एंड वी वील ऑल्सो हार्वेस्ट बाय हार्वेस्टर्स. सो ऑल विल बी मॅकनायज्ड एंड वी हॅव मोर or less calculated it comes to 5 rupees a square meter, 550 a square meter, 5 rupees 50 paisa a square meter. So that is what we are trying to mean, and we are trying to encourage children, younger people to get into this. Or if we don't encourage them, these fields which are now kept fallow will one day be converted into cement, and from cement we are not going to get any food to eat. That is definite. Everyone's eyes is around this area because we are close to the city. We are in an urban area and we are close to the city, Panjim. These places are all under pressure of land sharks. They are trying to take this land. So the little we can, already people from the other side also had started asking us to do a similar project on that side. Slowly we think that we will increase this area to about 1 lakh square meters. मामी सदांच म्हणटाली शेतां दोंगर तोयी भाटां ही जावन आहा म्हणून ही गोंयची गिरेस्तकाय. आनी आयज आमकां बरी ती गमन येता. ही शेतां आमकां कितल्याक गरजेची पळय ती. तुमी पळयलां हे पॅन्डेमिकाच्या टायमार ही शेतां जावन आसा. ही शेतां आमकां फुडें सांबाळटली. कित्याक हे पॅन्डेमिकाचें कोणाक खबर ना कितें जातलें त्या फुडें. आमकां भायली इकती घेवपाची गरज आसा उपकारना. फाल्यां कितें तर भायली वस्तू येवपाच्यो बंद जाल्यो जाल्यार हे शेतांचेर आमी डिपेंड आसतले. आमची फॅमिली तशेंच आमच्या गांवच्या लोकांक आमच्यान ह्या हेजेरूच आमच्यान पोट भरूंक जाता. तुमी पळयलां हें कशें चल्लां तें. आनी हें जावन आसलें मामीचें सपन शेतां रोवपाचें. तसोच हांव वालो दिता आमच्या सगल्या शेतकाऱ्यांक. चड करून आमचो ओला बाब, तशेंच आमचे एल्सा, मागीर एडवीन, आमचे सगळे हिंगा भाव एकठांय जाल्या तांकां वालो दिता. कित्याक हें जावन आसा एग्रीकल्चराचें हांकां नॉलेज आहा आनी हें जाणा. आनी आमच्यान सगळ्या लोकांनी तेंची नॉलेज आमी यूज करूंक जाय. आनी अशेंच आमी फुडें सरोन ह्या फुडें आमी करतले. तशेंच हिंगा एक तोय आहा बोंडोचें तोय. हे त्या टायमार मामीन अबावट 6 crore हे पास केलेले आनी टेंडर तेजो जालोलो आसा तशेंच गोट करपाक आनी बेत्यान बांदपाक. आनी त्या टायमार पॉलिटिक्साक लागून तें बंद उडयलें काम. आनी थोड्या कॉन्ट्रॅक्टरांक भिवयले, ते गेले आनी हें तोयाचें काम जावंक ना. कित्याक ताका बरी गाडी आसपाची आनी जाय तितले शेतांक उदीक सोडूंक आमकां मेवपाचें आनी 3 पीक ह्या आमी काडूंक शकताले. आनी ह्या फुडें आमी अशें करतलेच. आमचें तें काम चिंतलां तें आमी करून घेतलेच. कित्याक तें तर आमचें जालेलें जाल्यार 4 म्हयने पासून ही सगळीं कालाप्रा शेतां आहा तितली ह्या तोयाच्यान आमच्यान ही रोवंक जाताली. सद्याक आमी अबावट 28,000 सुमार आमी आतां हे लोक आमच्या फुड्यान येयल्या करपाक. तशेंच आतां हांव दुसरेय लोक आमच्या फुड्यान येयला, मातशे ते थोडे लेट पावले. आतां सांगला करुया. तशेंच आमी पावस जातकूच आतां आमच्या ओला भावान सांगलां तशें आमी अवसांदे रोयतले. तशेंच थोडे लोक भाजी रोयतले. तशेंच एक कुणगेन तेंच्यान आले लसूण बा तसले बा ओदीचो बा एकेच कुणगेन मिरसांगो बा रोवंक जाता. म्हणजे आपणाच्या घराक गरज आहा पळय ते तेंच्यान एक कुणगेन रोवंक जाता. प्लस उरलेले आमच्यान भाजी रोवंक जाता. खूब एवरी इयर आमच्यान 3 पिकी काडूंक जाता.
म्हजें नांव एडविन डायस आनी हांव बोनरायलो पंच. पयले सुवातेर हांव ह्या शेतकारांक सगल्यांक परवी दिता, कित्याक आमी पयलो एक कमिटी क्लब केलो, सेंटाक्रूज फार्मर क्लब. तेन्ना आमी सगल्या शेतकारांक कोण एप्रोच जाले, कित्याक शेतां कितलीं वर्सां जालीं पाड आहा रोयनाले, आनी आमी एप्रोच जाले तेन्ना आमकां पॉझिटीव रिजल्ट मेवलो. सगल्या शेतकारांनी आमकां एकवट दिलो. आतां आमी फकत 28,000 रोयलां, बट वी हॅव इन अ पोजिशन मोर देन 1 lakh स्क्वेअर मिटर. मातशें आमचें लेट जालें, आनी फुडल्या वर्सा आमी जाणा शुअर 1.5 लाख स्क्वेअर मिटर म्हणून आमी रोयता. आमकां शेतकार एप्रोच जालेले आहा. आतां हीं शेतां फोडूंक जायना. आतां पळय हीं शेतां सगलीं काबार जालीं म्हणटा डिसेंबरान. आमकडे शेतां आहा तितलीं आमी फोडटले, आनी फुडल्या वर्सा आमी मिनिमम 1.5 लाख स्क्वेअर मिटर शुअर रोयतले. कितें कितें रोवपाचो प्लॅन? रोवपाचें आमचें आतां हें शेतां जालीं म्हणटच आमी ते ओसाणे पाता रोयतले, भाजी. आतां आमी सगल्या शेतकारांची सगलीं कार्डां केल्या, केसी कार्ड, कित्याक आमकां सबसिडी जाय. आमकां ती सबसिडी मेवली म्हणटा ती बरी मेवता. आमकां सगळी मिशिनरी मेवतली गव्हर्मेंटाची, सगळी सहाय पडटली. नाजाल्यार एकलो ही रोंग वचत जाल्यार जावपाक ना, आनी चड म्हारग पडटली. Okay, my name is Elsa Fernandez. Okay, start again. My name is Elsa Fernandez. I am the villager of Santa Cruz. And what I want to say is one simple thing. See, agriculture converts the nutrients in the soil into food for us. And this magic of converting this into food, only the farmer knows. And almost 80% of any village people are farmers. तशेंच in the same way in Santa Cruz also these farmers are there. 80% of the villagers farmers are there, but they need some support to come out, because there has been a long gap and there has been deterioration of policies and ways to handle, and being labor intensive, lack of equipment, lack of infrastructure, all these have made the farmers handicapped. But now, because of COVID-19 situation, we realize that these farmers have themselves shown the interest, and we have supported them in many ways. I am sure in all villages there are people who can support the farmers in many ways and help them. Even I want to take the name of our zonal agriculture officer, Madam Nilima of Old Goa, where she sits. She has helped our farmers, and I am sure in future also she will help in providing a lot of support in terms of government schemes to these farmers. And as Rolf Bob, Edwin, Olav has mentioned, आमचो खूब प्लॅन आहा. हेज्या फुडें आळसांदे, वेजिटेबल सगळे 3 क्रॉप आमी बोंडवलाक लागून हिंगसो 3 क्रॉप काडटाले ह्या गांवचे फार्मर. सो आमी इतली कॅपॅसिटी आनी इतली एफिशियन्सी आमचे फार्मर करून दाखयतलेच म्हणून तुमकां सांगता. आनी गोंयच्या सगल्या गांवच्या लोकांक उलो मारता की एग्रीकल्चराक तुमी एक स्पेशल इंट्रस्ट घेवन तुमी फुडें सरा, सगल्या फार्मरांक. थँक्यू. हांव थँक्यू म्हणटा. हे आमकां एप्रोच जाले बाबा, एल्सा, ऑलिव्हर आनी आमचो एडविन, तेंच्यांनी आमची मिटींग घेतली आनी आमकां सांगलें कल्टिवेट करपाक पॅडी फील्ड कितल्या वर्सांनी, मोर दॅन 20 वर्सां आसतले. आनी तशेंच आमचे सगळे शेतकार आमकां एप्रोच जाले आनी आमकां तेणी बरो सपोर्ट केलो आमच्या सगळे फार्मरांक. तांकां हांव सगळ्यांक थँक म्हणटा. आनी अशेंच फुडल्या वर्सा सुद्दां सगळे यूथ आमचे एकठांय रावन आमी कल्टिवेट करचे ही एरिया प्लस फुडले एरिया सुद्दां. आनी थँक्यू म्हणटा सगळ्यांक. तुमचें नांव? अनिल गांवस.